देवरो दिसमकता तुमकां सुमेज सांग आज आमी खुर्साच्या जैताचें फेस्त आचरण करता आनी ताचे सुवें आज आमी मरयेची सवी दूख नियाळ करतले हांव जेजूची निर्जीव कूड ते आपल्या उस्क्यार घेता तर आतां आमी आराधनाक मुखार सरया आनी मरयेची दूख नियाळूंक आमी आराधना सुवें मागोवंक आनी आमकां समर्पण करूंक आमी आयते जावया गव्या गीत तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो देव सगळ्या काळजान तुका आराधन करता. सुमी म्हणून वळखोंक परत एक फोडी आयच्या दिसा हांव हांगा आसा तुवें म्हाका हांगासर हाडलाय तुमच्या बो पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपाक हालजार जालाय भोव खालतो भोव व्हडतो सर पदवेदार देव जाल्यारय तूं खालतो जालाय उंड्या रुपाक हाल सदां काळ ह्या संवसाराच्या खेर पर्यंत आसच्या म्हजे खातीर राखून रावच्याक तूं हजार जालाय सुम्या तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकोणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव म्हजें सर्वस्व जावन आसा तुका हांव परत आस नव्यान आराधन करता तुका मान करता तुका नमान करता तूं म्हजो सोडवणदार सोडवणदार तूं म्हजो शिकोणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकोणदार
तुझे रूप ओळून स्वता सगळ्या प्रेम तुझी सेवा करता हांगा हावासा सुमिया हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा हांगा हावासा हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या महिमा तुका आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सुम्याक तकली बघावन आराधन करया साध्य जाता जाल्यार सर पडोवन आराधन करा कित्याक सुम्या मुखार आमी येता आसतना ताचे मुखार येवन सर पडोवन ताका आराधन करतना वळखतना तो आमकां पळयता कित्याक तो आमचो देव देवाचो देव रायचो राय आज आमी कुर्साच्या जैताचे फेस्त करता त्या कुर्सा वरवीं ताणें आमकां जैत जोडून दिलें तो कुर्सार ताका उबारलो ताणें ताचो सॅक्रिफीस बडयलो आनी हाचे वरवीं आमची सुडवण ताणें केली ताका मान करया ताच्या नांवा मुखार सगळीं दिमी मोडटा सर्गी संवसारी आनी पाताळी तर आज हांव आनी तूं तशेंच दिंबी पडोवन दिंबयेर पडोवन सर पडोवन हरी एका वेळा घडये ताचे समोर येता आसतना ताका सोमे म्हणून वळखता मगाळ भावा आनी भयणी ह्या घडये आमी मरयेची सवी दूख आज नियाळूंक वता सिक्स्थ सॉरो ऑफ मेरी मरी जेजूची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेता जो हांव सुवांजला स्वर 19, 30 आनी 8 वळ आमी वाचता जॉन चॅप्टर 19:38 हाचे उपरांत अरिमाथेच्या जुजेन जेजूची कूड कान व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागली जुजे जेजूचो एक शीस पूण जुदेवांच्या भियान तो आपूण शीस म्हूण भायल्यान दाखयनातलो पिलातान रजा दितस ताणें येवन जेजूची कूड कान व्हेली मग भाव भयणीनो आज आमी सवी दूख मरयेची जेजूची निर्जीव कूड ती आपल्या उस्क्यार घेता म्हूण नियाळत आसतना आमी समजोवया ही दूख कसलेगी म्हणून जेजून कुर्सार मोरोन एका शिपायान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केल्लें आनी उपरांत अरिमाथेचो जुजे आनी हेरांनी कुर्सा वयली जेजूची कूड देंवोवन मोरयेच्या उस्क्यार दिली आनी त्या पर्यंत जाल्ली गणिता ही दूख आटापता जो आमच्या सुवार्ते प्रकार एका शिपायान भाल्यान जेजू
कडवळ उक्तें करतना थंय तावन वाडलें रगत आनी उदक. हाचे विशयांत सिमियोन पयलेंच प्रवाद कर म्हणलें जेजू बाळकाक तेंपलान बडयत आसतना. लुकास एवांजेलिस्ट 2:30-5 आमी अशें वाचता. पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एका धारीचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापसितलें. बर्नार्ड म्हणटा, जेजूचें काळीज सदांच मोरयेच्या काळजांतच आसलें. जेजूचें कडवळ भाल्यान उक्तें करतना मोरयेच्या काळजांतून ती भाली पाशार जाली. अशें जेजून आपल्या कुडींत सोंसिल्ले कश्ट मोरी आपल्या जिवांत आनी मोतींत सोंसता. आनी ब्रिजीत, स्विडनाची ब्रिजीत एका मोरी दिश्टी पडोन मोरयेनच तिका कळीत केलें. मोरी म्हणाली, एका सोजेरान जेजूच्या एका कुशीक भाल्यान तोपलें आनी तो भालो आनी एका कुशींतल्यान भायर आयलो. ताणें तो भालो भायर काडटना वा भायर ओडटना सगळोच तांबडो जाल्लो. पूण म्हज्या पुताचें काळीज काकुळतेविने आनी हिंसेन 2 भाग जावन पापसल्लें पळयतना म्हज्याच काळजाक भालो मारलेले बरी म्हाका भोगलें. आनी त्या दुखीन म्हजें काळीज बेसां जायनातलें एक अजापूस सय. वय मगाचनो आज ही सवी दूख मोरयेची, ती मोरये जेजूची निर्जीव कूड मोरी उस्क्यार घेतना हें सगळें आटापून आसा. त्या कुर्सार जेजू मेल्या उपरांत कितें जालें, त्या बाल्यान कशें ताचें कडवळ उक्तें गेलें आनी त्या वेळार मोरयेक कितें भोगलें. आमी जाणाव मोरयेन जेजूची कूड उस्क्यार घेतिल्ली. ल्हान तो आसतना ताका वेंगेन घेतलें, ताका उस्क्यार न्हीद आयलें. पूण त्या वेळा जेजू तो बाळोक आनी तो जीव आसलो. पूण आतां तो मेल्या उपरांत ताची निर्जीव कूड ती शेळी जाल्ली, ती बेसां जाल्ली, रक्तान बुडिल्ली, दोळे धांपून आसली ती कूड उस्क्यार घेतना तिका कितें भोगलें ना जावं. वय मोगाळ भोवना आनी भयणीनो, एक तरणाटो भुरगो वा एक तरणाटो कोणी एक पूत मेल्यार मरण पावल्यार एका आवयचें, त्या आवयचें काळीज रडचें ना गे. आज मोगाळ भोवना आनी भयणीनो, आमी नियाळी आई दूख मोरयेक विशेष दूख जाली. मोरयेचें काळीज बेसां जालें. पूण मोरी भियोंक ना. मोरयेन धैर्य घेतलें, कित्याक ती देवाच्या कुरपेन भरलेली म्हण आमी म्हणटा, आमी जाणाव. तिका पवित्र आत्म्याचें एक विशेष देणें आसलें आनी आज आमी नियाळचें देणें जावन आसा समजुनी, अंडरस्टँडींग. मोरी समजुली. इतलें दूख विशेष तिचें दूख जाल्यार तिची समजुनी वा तें देणें तिका आसलें समजुनेचें अंडरस्टँडींग कितें ती समजली. ती समजली तिच्या पुतान सगळ्या मनशा कुळाक बचाव करचे खातीर, तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर आपलो जीव भेटयलो. आनी ह्या खातीर, ह्या देवाच्या पुता खातीर तिणें तिचें जिवीत आनी तिचे कश्ट, सक्कड कश्ट समर्पीत केले. आज पळोवया आमची परिगत. आमच्या समाजेंत आज अशेंच जाता. सवार जाणांक आज असले कश्ट मेळटात, असली दूख आमी आज नियाळत आसतना कसले कश्ट. आज मनशा जिवाक गौरव ना, मोल ना. आज आमी आमची कूड बेसां करता. आमी हेरांच्या कुडीकी मस्तू मोल दिना, अगौरव आमी दिता, गौरव दिना. आनी तें पाताक जावन आसा अनिस्कळपणाचें. म्हणटात हर एक पाताक आमी आमच्या कुडी भायर करता, पूण जेन्ना आमी अनिस्कळपणा धरता ते आमच्या कुडी विरोध वा हेरांच्या कुडी विरोध आमी करता. एवरी sin of adultery is a sin against the body. देखून आज तसलीं घडिता, तसलीं पातकां आमी सुमयाक दिवया. कित्याक ह्या अनिस्कळपणाच्या पातकाचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. सुमयाच्या आदारान, कुरपेन, मोरयेमायेच्या विनवणेन आज पळया हेरांच्या कुडीक कितें जालां. आज कोरोना म्हणली पिडा आयल्या.
जायत्या जणांक एक बरें मरण सैत करूंक जावना. आज तांची कुडी गौरवान पुरूंक सैत जावना. सांपरो शिंपडल्यात हें तरें. आज तसलीं मनशां वा तसलीं मरणां जाता आसतना तांच्या कुटुंबांक वा तांच्या मोगाच्यांक तांच्या आवयकी बापाय कसलें दूख जालां जावंक पुरो. आमी मागया. तशेंच कितलोसो लोक आसा आज दुबळेकायेन कश्टता, दगदनी आसा, आज अत्याचार चलता, अवघडां घडटात. आमी जाणां ह्या दिसांनी अवघडां जावन कितलीं तरणाटीं सयत मेल्यांत. कुडीची बेसां जाल्या म्हणयत आमी. तसलीं मरणां आनी तशेंच अनाहुतां वा कुर्सार असल्या सर कुर्सांनी मरोवन आसात. सारकें मरण म्हणलें मेळना. हांचे खातीर असले कश्ट सगळ्याच भेटोवन आमी मागया. प्रत्येक तरांनी आगडी आमी मरये बराबर मरयेन कठीण वळवळे वा दूख तिका मेळ्ळी जाल्यार ते सोंसले, तिका हें देणें आसलें आमी म्हळें समजोनी अंडरस्टँडींग. आज आमकां हांवें तें देणें सुमी लाभो. ही दूख आमी नियाळटा आसतना ह्या सर भाव भयणी खातीर कुटुंबा खातीर आमी मागता आसतना आमचे खातीर आमी मागया. विशेश देणें सुमी आमकां लाभो. पवित्र आत्म्याचें तें देणें समजोनी अंडरस्टँडींग म्हणलें देणें आमी मागया. जुवांव सुवांजला वर्स 63 वळ आमकां देवाचें उतर सांगता. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकारना. जीव दिवचो पवित्र आत्म्यान प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकारना. देखून ह्या घडये आमी एकांतार गावया पवित्र आत्म्याचें. मागया पवित्र आत्म्याची ती देणी आमकां लाभो. प्रत्येक जाण आज आमी मागून आसा ती समजोनी वा अंडरस्टँडींग तें देणें आमकां लाभो. सरी एकल्या सोमे दिता तें देणें. विशेष कश्ट आमी सोंसतना असले विशेष कश्ट आमच्या कुडीन मात्रणीं आमच्या मतीन तशेंच आमच्या जिवांत आमी सोंसतना सोमी आमकां हें देणें दिव आनी सोलोन व्हरूं. आमी गावया गीत J13 पवित्र आत्म्या देवोन ये. दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये. एक नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. कम होली स्पिरिट. J13 दैवीक गायना पान संको 138. पवित्रात्म्या देवोन ये. दैवी सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवोन ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. पवित्रात्म्या देवोन ये. दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवोन ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. सगळ्या मनान सगळ्या काळजान आमी मागया पवित्र आत्म्याची देणी प्रत्येक घरान आज समजोनीचें देणें आमकां लाभो. आमकां कश्ट येतना आमकां असले कठीण वळवळे सोंसूंक भोगतना तस पवित्र आत्मो सोलोन व्हरूं. ताचें देणें आनी आमकां बरों समजोनेन बरों कृपेन बरों मागया आमी. दी तूं म्हाका तुजी समजणी. शांती समाधान जियेवजिनी. धाड तूं मुझे तुजी साथ देणी. सेवाक जावन जिये विश्वास फोनी. पवित्र आत्म्या देवोन ये. दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. आमचे सर कश्ट प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबांतले कश्ट आमच्या मोगांचे सवार आनी आमचे कडेन आज मागोवंक सांगला. हांगासर जायतीं तें सवां आयिल्लीं आसा.
आम्ही मागता वेल्मा दिसू समळे एका बहिणी खातीर एका कॅन्सर आसा तेजें स्कॅनिंग जावंचें आसा. एकलो भाव चार्ली म्हणलो ताका ऑपरेशन आसा ह्या दिसांनी मुखल्या दिसांनी. आनी तशेंच एक कुटुंब जास्मीन आनी ताचो पती कुटुंबान समाधान ना. आनी अशेंच बार जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां. कोणाक आमी मागता म्हण बसयलां तांकां सुमयाक समर्पण करया. तांचे कश्ट तांचे रियेक रुदन आनी आमी मागया तांचे खातीर देव तांकां आशिर्वादीत करूं, कृपेन भरूं, समजणेन भरूं म्हण मागया. कष्ट तेल्यांक तूं सवकास आयला रडतेल्यांक तूं भुसावन लाभय. थकलेल्यांक तूं विशेव लाभय. काळजामची तुज्या मोगान पेटय. पवित्रात्म्या देवोन दैवीक सत्तेन म्हाका भरून घे. पवित्रात्म्या देवोन नवे जिवीत म्हाका लाभूं घे. नवे जिवीत म्हाका लाभूं घे. नवे जिवीत म्हाका लाभूं घे. आम्ही दुखी सेवनेचो एक तीर्स करया. देवा म्हज्या कुमकेक ये. देवा म्हाका कुमो करून तुर्त कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. आज आमी नियाळटाव सवी दुकू मरी जेजूची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेता. घडीभर परत एक फावटी आमकां समर्पण करया. मरे माय सवे आमची ते सवा मागणी आनी समजणेचें देणे पवित्र आत्म्याचें आमी मागया. सतमंता देवाक सर्वदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावर बिस्मोलो हांव कुवार मरियेता हाडसर पोंस पिलाताक आनी कस असले ताका कुर्सार झुरलो. तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो. तो मेल्ले मदें देवलो. तिसरे संमेलनांतलो जिवांसलो. सर्गाट सुरलो. सर पदवीदार देवाच्या उजव्या बसला. थंय ताण जुवे आनी मल्ल्यांची मनस्पृग घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसुणे कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगताच रेम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजी कुसचें जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदीन सदां आनी सदां सर्वदा आमेन. सदैव माये मागता उपकार कनसय गाय म्हज्या काळजान कुडसार मेल्ल्या जेजूचे.
बहू दुःखेसीमाये आम्हापासोत विनाती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फळ संशय खातीर प्रार्थुया. येसुमिया जेजू ख्रिस्ता तुझ्या वयचें काळीज तुझ्या कश्टा आनी मरणा वरवीं पापसल्लें तुझ्या सात दुखी सो नियाळ करचें आमकां तुझ्या कश्टांच्या पुण्या आनी तुजे विनते वरवीं आमच्या जिविताच्या कश्टांवर आनी आदार दी. हे दुखी सिमाय कश्टांतल्या तुज्या भुरग्यांक पाव. आमचे खातीर बापा लागीं माग. तुझ्या पुता लागीं विनाती कर आनी पवित्र आत्म्याची बुजवण प्रत्येक जाण आयच्या दिसा समजोनी आमकां दी. शेगी हे संवसारी पॉयंट समतस सरगार तुझ्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर बापाक निरंतर दिन वसूंक आमकां सुमेस्तांक प्रेरण दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सक्रमेंटाचें बेसांव घेवन शाक निमाणेकंतर आमी घेवया दिमी and Maria, O Sacrament most holy, O Sacrament most divine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Alleluia, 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 Amen. Alleluia, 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 Amen. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज कुर्साच्या जैताचें फेस्त ह्या दाबाजी फेस्ता दिसा ह्या त्या पासत आमी मागया. जल्मा दिवस आचरशितात नीता डिसिल्वा मुक्का, रिना क्वाड्रस वकोला मुंबय, प्रेसिल्ला डिसोजा सो बर्थडे ताच्या बऱ्या भलायकी खातीर मीस दितात. जल्मा दिवस अभिलाष प्रज्वल डिसोजा बचपे देवा कर्गा आनी होकलाप दितात बऱ्या भलायके बसत. Annie Albuquerque Bajal, Vinod Albuquerque Bajal, Flavia D'Souza Chakala. आपल्या त्या सांगातीर मीस दितात. आपल्या कामांत आशिर्वादां बसत. अँटनी तेरेजा लुईस सहार मुंबय कोरोना व्हायरस तावन राखून व्हरच्या खातीर कुटुंबाक अँटनी तेरेजा लुईस सहारा मुंबय. आपल्या त्या सांग बसत. मोबिन पिंटो आपण विमानाचें पायलट ट्रेनिंग घेवन आसा कॅनडा तातूंत जायते वन जावच्या खातीर. स्टॅनी डिसोजा कुर्ला मुंबय कोविड-19 वरवीं ICUंत आसा ताणें बरें जावच्या खातीर. सरलेल्या मालगाड्या बसत मिसां देवादीन मास्टर डॅनिश नॉयल रांजो घाटकोपर. कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगाड्या बसत मीस दिता दोरती पिंटो बेलमाण, देवादीन मॅथ्यू रोड्रिगस किन्नीगोडी, देवादीन विक्टर मेंडोन्सा सुरतकल, देवादीन मार्क सिक्वेरा कुद्रीपादाव निड्डोडी, देवादीन पास्कल मिनेजेस कंकनाडी. पुलकत्रीन आत्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन फेलिक्स जोसेफ फर्नांडीस बँगलोरू ताच्या 57व्या जल्मा दिसा ताचो मकान उडास करतात. देवादीन स्टेल्ला आनी सन्नी कोयलो मँगलोरू. कुटुंबांत सर सरलेल्या मालगाड्या बसत मीस दिता जेन मार्टी शंकरपुरा, देवादीन सिल्वेस्टर मंतेरो वालेन्सिया, देवादीन एलिझा पायस वालेन्सिया, देवादीन जॉन आनी रोजाली तावरो सुरतकल, देवादीन एडवर्ड फेर्नांडीस वालेन्सिया, देवादीन दोरोती डिसोजा सुरतकल, देवादीन जॉन रोड्रिगस धारवाड, देवादीन रॉबर्ट रोड्रिगस किन्नीगोळी
पुलकत्रीन आत्म्यापासून मिस्तिता अनिता उडपी देवादीन मॅगदलीन पिंटो हिचो 18वो मरणाचो वार्षिक दीस जावन आसा. मकार निरुडें देवादीन अँटनी किटिकल देवादीन बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी इनोनीस पायस अंधेरी ईस्ट देवादीन गास्पर मोंतेरो पेर्मानूरू देवादीन मिलियाना मोनिस मारोलू देवादीन आयरीन डिकोस्टा हिचो मरण 25वो वार्षिक दीस वोमजोरची. ह्या तेसावां सांगता सोर आमची तेसावां ह्या पवित्र बेदीचेर दवरून कुर्साच्या जैताचे फेस्ताचे मिसाचे बलिदान दाबाचे एक रितीन भेटोवच्या खातीर आमी उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावया. जेजू येता मुजो जेजू येता आयच्या बलिदान. जेजू येता मुजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना. काळजा मोना आमची नितळ करूया एकामेका भोगसू तयार जाऊया. काळजा मोना आमची नितळ करूया एकामेका भोगसू तयार जाऊया. जेजू येता मुजो जेजू येता आयच्या बलिदाना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त दय मोगाळ भावना आणि बहिणीनो आज पवित्र कुर्साचे जैत ही परब आमी आचरण करता. जेजून कुर्सा मुखांतर आमकां जैत जोडून दिलें आनी कुरीस जैताचो आनी बचावेचो संकेत म्हणून ही परब आमकां कळीत करता. नियाळ्या सवार बोटी कश्ट येतना आमी पुरपुरल्या तर सुरसुरल्या तर ते कश्ट व्यर्थ जावंक आमी सोडल्यात तर ते आशिर्वादाचे जावन आमी देवाक भेटोवनात तर आमची पातकां वळखोवया. सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें भक्तसाने आमी मागया. काळजांतावन दूख धरतेल्या भक्तसाने दिवच्या तुका बापान धाडला. सुम्या काकृत कर सुम्या काकृत कर सुम्या काकृत कर. तू पात्यांक कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर. आमचे खातीर विनाती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुम्या काकृत कर सुम्या काकृत कर सुम्या काकृत कर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवा कुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गी
तीन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंदा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची ताकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मानून घे गीताक पवित्र आत्म्या सांगातीन देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशाकुळाक उबारूंक तुझ्या पुताक जमनीतावन उबारसो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हीनपण बगचें म्हूण अगणी जानवायन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट वळखोन तुजो परिमीत मोग आमी वाखणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल परजा होर दोंगरातावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्याचे वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. ती देवा आनी मोइजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? अरण्यांत तो मोरोंक हांगा काण ना, उदक ना. आमकां ददोशी करी नासलेल्या ह्या कणाचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सर्वेस्पुरां लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले. ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेली. तेन्ना लोक मोइजे सरशी आयलो आनी तांणी म्हळें आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. ह्या सोरपांक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मोइजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचे दिश्ट घाल्यार ती वांचतली. देखून मोइजेन एक पितूळचो सोरोप केलो. देवाचें उतर हें देवाची उडुपकार. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींक विसरनाये. देवान कितें केलां तें केदींक विसरनाये. आयक म्हजे परजे म्हजी शिकोवण चीत दिवन आयक. हांव कितें सांगतां ताका कान दी. ओपारेनी म्हजें तोंड हांव उगडटां. पुर्विले गोट आतां तुमकां उगडापे करतां. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींक विसरनाये. तांचे मदें सहर जाताना देवाक तीं सोदूंक पडलीं. बोगसणें मागून ताचें दर्शन जोडूंक तीं आशिल्लीं. सर्वेस्परस आमचें खडाप अत्युन्नत देवस आमचें तारण अशें म्हूण उगडासाक हाडटलीं. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींक विसरनाये. पूण तांचें उलोवणें जालें तोंडा पुरतें. तांचीं उतरां फकत जिबेचो सैलाप. काळजांत तांणी ताचो मोग केलो ना. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक ते विश्वासी रावले नात. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींक विसरनाये. तरी आपले वडे काकुळतीन तांचें पाताक ताणें बक्षिलें आनी तांची देसवट ताणें केली ना. आपलो क्रोध तांचेर चडनाशें ताचो राग ताणें परतून परतून दामून धरलो. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींक विसरनाये. उद्गार. सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता वी क्रिस्ता.
कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजून निकोदेमाक सांगलें, सर्गींत तावन देंवन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गीं सोडून गेल्लो ना. जशें मोयशेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय, तवळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक ससणीक जिवीत लाभतालें. देवान संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका ससणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगार ताचे मारिफात संवसाराची चडवण जावच्याक. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. पवित्र कुर्सादय म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत एक विशेष वाक्य आमी आयकलें. सुवांजला वसवर 3:15 वळो. जशें मोइसेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो, आमी आयकलें तें आयच्या पयल्या वचपांत गणना ग्रंथांत हांव पितुळेचो सोरोप उबारलो, त्या बरी मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय, ताका सतमंतल्या कोणाचो नास जावंक नजो, बगार ससान जिवीत ताका मेळटा. आयची परब पवित्र कुर्साचें जैत. खुरीस म्हणटा आसतना तो जैत असो संकेत. आमी भियोवचें न्ही, कंगाल जावचें न्ही. कुर्सा देखता आसतना वा कुरीस मेळटा आसतना तो जैत असो बाचावेसो जावन आमी बदली जाय. आमी वाचता कोरिंथीकांचें पत्र, पयलें पत्र वसवर 1 काडल्यार, कोण नासाच्या वाटेर आसात तांकां कुरीस एक पिशेपण, पूण कोण बाचावेच्या वाटेर आसात तांकां कुरीस एक देवाची सामर्थ्याची रुजवात, एक आगाध सकत आनी जानवाय. देखून मोगाळ भावना आनी भयणो, आयचो संदेश इतलोच, आमचे कुरीस आमी कितें करचें. आमच्या जिवितान मेळचे कुरीस आमी जाणाव. सुमयान तसो कुरीस जैत असो जावन बदलिलो. आमकां सगळ्या मनशा कुळाक ताणें बचाव केलें. तो नालिसाय असो कुरीस जैत असो केलो. आमी कितें करता, आमकां कुरीस मेळटा आसतना कश्ट मेळटना जायते फावटी आमी पुरपुरता, सुरसुरता आनी ते व्यर्थ जावंक सोडटा. तशें करूंक नजो. तशें बदला कितें करिये, ते जैताचे जावन बदलियेत, ते आशिर्वादाचे जावन आमी बदलियेत. पळय, आज आमी नियाळची ती दूख, सोवी दूख मरियमायेची, ती जेजूची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार तिणें घेतलेली. तिका दूख भोगलें, खंडीत कठीण दूख. तें विशेष ती भालो जेजूचें कडवळ पपसीतना तिचें काळीज पपसलें आनी तिणें म्हळें तिचें काळीज फुटानातलें, बेसा जायनातलें एक वजा बसूं म्हणून. तितली कठीण दूख, पूण ती भियोना, पूण ती कंगाल जावना, ती देदेस्पोर जावना. कित्याक तें देणें पवित्र आत्म्याचें समजून म्हणलें तेणें, अंडरस्टँडींग. कित्याक अशें जालें, ती देवाची खुशी, ती ताची जानवाय. कुरीस आगाद सकत, ताचे मुखांतर सगळ्यांक बचाव करचें येवजण देवाचें जावन आसलें म्हणून तिका समजून मेळ्ळी. तेच परी आमचे कुरीस आमकां मेळटा आसतना म्हणजे लोक कोलोस घरां बरयल्लें पत्रावसर 1:20-4 सांग पावल म्हणटा, म्हज्या कुडींत हांव कश्ट सोंसता आनी हांव संतोश पावता, आनी जेजूच्या कुडींत म्हणजे पवित्र सभेंत कितें उणें आसा ते हांव म्हज्या कुडीन सोंसून भरती करता. आज आमकां कश्ट मेळटना ते सुमयाक भेटोवन ते आशिर्वादाचे जावन बदली जाय. डोंट अलाव युअर सफरींग टू बी वेस्टेड. कन्वर्ट एवरी सफरींग इन टू ब्लेसिंग. हर एक खुरीस एक आशिर्वादाचे जावन बदली. म्हळ्यार कोणाक सांबरो तुकाच तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक, सांबरो हेरां खातीर. तुज्या कुटुंबान कोणी देवा थंय ना, तुज्या कुटुंबान कोणी सुमयातान पयस आसा, डू समथींग. इल्लेशें मागणें कर, मागणें मात न्ही, सॅक्रिफीस.
खुरीस ते देवाक भेटे कळीत कर आनी आसतलो ते सुमयाच्या कश्टान मेळे त्याच्या कुर्सांत मेळे आनी देवाक सांग ते बेसांव जावन परिवर्तन कर सुमया म्हाका बेसांव दी म्हज्या कुटुंबाक दी म्हज्या घोवाक दी म्हज्या बायलेक दी म्हज्या भावाक दी भयणीक दी आमी मागीत मोगाळ भावा आनी भयणी आमचे कुरीस जैताचे आमी करी जाय इगडी भर दोळे आमी नबया आज कसले कश्ट आमचे कश्ट आसात कुटुंबांत आसात आमच्या जिवितांत आसात जायते फावटी आमी ते व्यर्थ जावंक सोडल्या सांग बरो पण आज आमी धैर्य घेवया ती समजोनी म्हणलें अंडरस्टँडींग पवित्र आत्म्याचें देणें मागया देव दिता आमकां तें देणें दिता तो आमचे कुरीस सुमयाच्या कुर्सांत आमी मेळोवन ह्या बलिदाना वेळार पेटोवया तसो सुमी तसो कुरीस सैताचो जावन बदलिल्लो आमचे कुरीस सैताचे जावन बदलूं आशिर्वादाचे जावन बदलूं आमेन. संतोष भरितायच्या वरत्या देश काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा बलिदान बापा वरत्या मोगाचे आपणाचे जेजू कुर्सार भेटले संभ्रामता वाजवण मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान संभ्रामता वाजवण मोगा उगडास करून क्रिस्ता म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसुपेच्या आदार सुरस्पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा कुर्साचेर आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशाकुळा पातकांचें बक्षणे चडून घेतलें हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडा पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वसुया भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवून कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांत हांव मरण आयलें रुखांत हांव जिवीत उपजलें रुखा वरवीं देवसार जैते वन जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैते वन जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सर्गीन तुका जय जय सर्गीन तुका जय जय. बापा क्रूस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची
कोडू आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेस्परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गोट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना पोरवी तुवें आमकां सोडल्याय सोबिया संवसाराच्या सोडवोंदार आमची सोडवोन कर बाबा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सुरमळची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणारगत सवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सार नोळम घडणार सांजू जैफ्रेनाड मेळ सांचे बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एक पोडांत सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन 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 आमचे खुरीस कश्ट सुम्याच्या कश्टांसोय मेळोवन ते जैताचे आशिर्वादाचे जाव म्हूण मागोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयकुन्या जिवितां सोवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान व्यक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी आशिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती
सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती देवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त कुर्साचेर आमकां जैत जोडून दिल्लो. देवाची शिळी संसाराचे आनी आमचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हणचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतराणेच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची तुज्यो रक्ताच्यो झरी कलवार कुर्सा वेरी पातकाच्या कोंडात आसलेल्या म्हाका धुनी तळ संपूर्ण करी. तुज्यो रक्ताच्यो झरी. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच सजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरोच अजर सायम पतिता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सरस प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी तुका पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितली. आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. तुज्या काळजान तूं ये. तुमच्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तुज्या काळजान आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीस जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें कितेंकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सुमया जेजू क्रिस्ता कुर्सारूम कळतना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पुसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या दैवीक जिवन आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या संगत आमकां पावय म्हूण कोरोना पिडे निमती कश्टतल्यांक सवकसाय दी म्हणून ह्या पिडेक वोकार सोदून काडूंक जाय अशी कृपा आनी जानवाय फावो कर म्हणून सुमेस्तांक कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या कुर्साच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुरता. नामान कुर्सा जैते वता. नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा मरणा पर्यंत जेजू खालतो जालो. जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो. कुर्साक आत्मान आतां निवराण मान फावो केलो. कश्टा मरणा सर मनशांक बरवो सोबू देलो. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुरता. नामान कुर्सा